Hello and welcome to Goa 365's Goa This Week. With us are our reporters from all over the state, and we are talking to them in the background of the rising COVID-19 cases in the state. The government is saying that it is going to be putting SOPs. In fact, there were announcement yesterday, and the Section 144 has been issued, and there have been directions given to various institutions, various places that this should not be done, that should not be done. However, let us see from our reporters whether this is just talk or has any implementation actually happened, because implementation enforcement is with the government, and we have seen that people on their own are not going to follow these rules unless there is implementation. And all this past month we have seen that the police and the implementing agencies are not enforcing any of the SOPs, any of the COVID protocols. Also, we will be discussing the municipal election, the 5 municipalities which are coming up now. We will also be discussing this, because this election of these 5 municipalities is going to be very interesting. कितें चल्लां मडगांव about this COVID corona cases, and whether लोग आयकता, people are listening, mask घालता, social distancing, होली, parties, functions, कितें आमचे ओवरऑल मातशें सांग आमकां संदीप. मडगांव सेकंड आयसना सर. ह्या फावटी मडगांव थर्ड आयस फर्स्ट पणजी आसा, सेकंड मागीर पर्वरी आनी थर्ड मडगांव. 188 आसा सर टोटल एक्टिव्ह केसीस. फेब्रुवारीचे सर 15 ते 18 तारखे भितर 36 आशिल्ले, आनी 1.5 म्हयन्यान ते आतां एकदम 150 केसीस वाडिल्ले आसा. हाचें कारण म्हटल्यार ते एसओपी कांय एसओपी कोण कांय हें करना, एसओपी सारकी सुट्टी लायल्या, कोण कांय पाळना, सोशल डिस्टन्सिंग ना, मास्क ना. प्लस आतां कितें जालें, ऑथॉरिटीज कांय एक्ट करना सर. आतां मडगांवच्या गार्डना कडेन पयले भशेन ते सगळे भिकारी मायग्रंट ते बशिल्ले आसता, ते मास्क घालना, कांय करना, ते थंय सगळं थुकतात, ते थंय सगळं न्हिदिल्ले पडिल्ले आसा सर. Okay, now I would like to go to our reporter from Salset, Ramesh Naik Raut. Ramesh, सालसेतूय बरे हुयचेच खूब एरियान वाडयत आसा, आनी तुमी थिंगासून लास्ट 2 वीक्स तुमी ते वॉर्निंग दिताले वाडटले म्हणून तुमी सांगताले, आतां ते सारकें जाला. रमेश, आमकां ओवरऑल मातशें दी आमकां कितें एक्झॅक्टली सांगलें. जर आमी कोरोनाचे पळयत जाल्यार लास्ट खेपेक आतां आनीक तेच्याक डबल जाल्यात. सालसेती जर पळयत जाल्यार 200ची वयर सध्या सालसेत रिकॉर्ड जाले कडेन आसा. 200 वयर सध्या कोरोनाचे एक्टिव्ह केसीस मेळ्ळे कडेन आसात. हेजे कारण एकच की हांगा बिचार जर पळयत, बीच फुल आसा, एक मास्क ना कोणा कडेन, एक सोशल डिस्टन्स ना, कांयच ना. दुसरे वटेन जर मार्केटांक या जे सुपर मार्केट आसा, जे बीच सायडीच्यान गेले जायत, थंय पळयत जाल्यार खंयच्याच नॉर्म्स अशे पाळले कडेन कोणेच ना. सगळी कडेन फूल जाले कडेन आसा. आनीक फूल जातरे कितें जाता, हे जे मायग्रंट्स आनीक चड करून महाराष्ट्राचे जे लोक येतात ते बिंदासपणे येतात, आनी हेंकां हांगा खंय तरी ओपन मेळटा. म्हणटकीर एक सालसेत इतली सकल आसलेली ती इतली वयर पावप म्हळ्यार हो एक खरो विचार करपाचो प्रश्न आसा. आतां कित्याक आज फक्त आमी पळयला कोलवा पुलीस सद्याक फायन मारपा लागले कडेन आसात, आनी दुसरी ऑथॉरिटी एक वटेन 144 इम्पोज करता, आनी इम्पोज करतरे त्या 144चे कित्याक म्हूण इम्पोज केला, ते इम्पोज केले म्हणटकीर तेणी खंय तरी एक्शन घेवपा जाय आसता. आज पर्यंत 144चेर कितली केसी रेजिस्टर केल्या तेणी, त्यो कोणाक खबर ना, केली सुद्दां ना. केली जाल्यार 144 लायतरे तेणी स्पेशल मॅजिस्ट्रेट अपॉइंट करपा जाय, कित्याक ह्यो केसी तेजे फुडें वचोंक जाय, त्यो कांय ना. खंयचे कडेन कांयच हें केलें ना. म्हणल्यार 144 अर्थ कितें जालो, मार्केटां पळय लोक जाय तशे भोंवतात, जाय तशे आसात. आनी हे आमकां आतां जर अशें जर जाल जायत, आमकां दिसना ते सीजन लास्ट टायम पळय कशें लॉकडावन जाला ते भशेन लॉकडावन आतां करपा पडटलें. एक प्रॉब्लम आहा रमेश अबाउट द लॉकडावन इज दॅट लॉकडावन करीत जाल्यार धंदो सारको काबार जातलो. सो इम्प्लिमेंटेशन problem is the government is failing in implementation. That is at least my opinion. Implementation म्हणजे काय ना, 144 काढून लायले ताणी, इम्प्लिमेंट कित्याक करना ती करप कोणे ऑथॉरिटी. सद्याक पासून काय इम्प्लिमेंटेशन ना म्हणटा तू? काय ना, कांयच ना, झिरो. फक्त नाव लावपाक जाय म्हणून लायले कडेन आसा. ओके, कृष्णा पोंडा, कृष्णा नाईक फ्रॉम पोंडा. कृष्णा तू सांग आता पोंडा कितें रमेश म्हणटे खरें आसा. 144 लायला खरो,
पण इम्प्लिमेंटेशन काय जायना. शिमगो चलता गांवांनी सगळ्याक शिमगो चलता. लोकांची गर्दी आसा, मास्क ना काय ना. आणि फोण्या तर केसी सारखे वाढले आता 150 क्रॉस केल्यात. म्हटल्यार जेस्ट 30 आसले केसी ते आता 150 जाल्ले आसात. सगळ्या वाढले आसा. इवन शिरोडासून 12-15 जाल्यात केसीस. इवन बेतकी 14 जाल्यात. म्हटल्यार 2 केसी आसल्यो. इवन शिरोडा 0 केसी आसल्यो. तेव्हा तर 12 जाल्यात. झिरो आसल्यो. इवन मडकय 0 आसल्यो. त्यो आता 10 वयर क्रॉस जाल्यात. म्हटल्यार इम्प्लिमेंटेशन काय जायना. आणि लोक कांयच म्हणजे मास्कार काय लोकांक पडून वचूना. जशे सालसेती चलता तशेंच फोंड्यांकूय चलता आता. काय कोणाचे कांयच येना. भोंवत आसा. लोक बाजारात गर्दी करतात, गर्दी करतात, सगळे गर्दीच करतात. कोण सोसायटी काय पाळीकूच ना. रमेशा म्हणलें लॉकडाऊन जर जालें पण लॉकडाऊन करपा जाता पूण लोकांक पयलीं सगळी सुविधा करून दिवपाच्यो जाल्यार ते लॉकडाऊन केल्यार जातलें. थँक्स कृष्णा. या हिरू, आता कोरोना कोविड कंटेनमेंट सेंटर सगळे वास्कोसून चालू जाल्ले आनी मागीर कमी जाल्ले कंप्लीट. आता कितें सिट्युएशन आसा तुमचे वास्को विथ दीस? सध्या तुम्ही सांगले तशें वास्कोसून खरो कोरोनाची जेन्ना सुरवात जाल्ली फर्स्ट जी गोंयान येयल्ली ती वास्कोसून म्हटलें जाता. सो वास्कोन कोरोनाची खंय तरी सुरवात जाल्ली आनी मॅक्झिमम केसीस ज्यो जाल्ल्यो त्यो वास्कोन जाल्ल्यो. नियरली 7 to 8 कंटेनमेंट झोन जाल्ले आनी केसीस वाडलेले. वास्कोकारांक अख्ख्या गोंयान भर आमकां हे करनासले. पूण आतां केसीस देंवल्ल्यो फाटल्या 4-5 म्हयन्या पयलीं. पूण आतां पळोवपाक गेल्यार गोंयान केसी 1914 केसीस जाल्ल्यो. आणि जर वास्कोन पळयत जर तालुका जर पळयत आमचो मुरमुगांव तालुका पळयत जाल्यार 285 केसीस जाल्ल्यो. आता हांगा आमकां 3 PHCs आसात. एक वास्को, एक कुर्ताली आनी कासावली. वास्कोन पळयत जाल्यार 128 केसीस आहात. तशेंच कुर्ताली हांगा 84 आनी कासावले 73. सो ह्यो सगळ्यो केसी कॅल्क्युलेट केल्यार 285 केसीस जातात. 285 म्हणजे आता एक खंय तरी एक भिरांताचो एक वातावरण आहा की लोकांक अजून मेरेन जे प्रिकॉशन्स घेयनात. ही लोकांनी प्रिकॉशन्स घेवपाक जाय. कित्याक की हे जर केसीस वाडल्यो जाल्यार परत एक भयाचो वातावरण निर्माण जातलें. बिकॉज वास्कोन ही मॅक्झिमम एरिया ही म्हणजे पळयत जाल्यार स्लम एरिया जावं अशी एक बारीक कचाकच भरलेली अशी एरिया आसात ज्या जाग्यार जर एकदा जर एक खंय तरी व्हायरस हे जायत जाल्यार सगळ्यांक भिरांताचो वातावरण निर्माण जावंक शकता. आता तुमकां सांगपाचें म्हटल्यार डेथ्सूय पळोवंक गेल्यार वास्कोसून मॅक्झिमम जाल्ले. जशें तुमकां खबर आसतलें चडशे डेथ्स वास्कोसूनच जाल्ले. आतां गोंयान 800 क्रॉस जाले. 850, 832 कितें जाल्या. हे एक भिरांत आहा. आता म्हाजो कलीग जसो म्हणटालो की बाबा लॉकडाऊन आणि लॉकडाऊन इज अ नॉट सोल्युशन. बट जेन्ना SOP घालता जावं कितें गव्हर्नमेंट घालता ही कोणी फॉलो करपाक जाय हो मेन इम्पॉर्टंट पॉयंट. आमी लॉकडाऊन करूंक जाय, कर्फ्यू करूंक जाय, पण कर्फ्यू करूंक जाय म्हणटा जावं SOP घातली म्हणून जायना, ती फॉलो करपाक जाय, इम्प्लिमेंटेशन करपाक जाय. हे मेन वस्तू आहा. ती खंय तरी जायना म्हणून आयज एकेची वाट पावली आसा. लोक फक्त घालतात खंय घालतात ज्या जाग्यार खंय तरी एअरपोर्टार एंट्री करूंक मेळचे ना म्हणून ते खंय तरी मास्क घालतात. जावं खंय तरी सांगला की बाबा अमके ऑफिसान मास्क घालपाक जाय म्हणून मास्क घालतात. नाल्यार मास्क तुका कोणूच घालता अशें दिसून येना. हे एक कारण खंय तरी कोरोना वाडपाचें कारण. एअरपोर्टार पळयत जाल्यार एअरपोर्टाचेर DGCA डायरेक्टर जनरल ऑफ सिव्हिल एव्हिएशन लास्ट टायमूय जशी एक ऑर्डर काडलेली, नोटीस काडलेली की बाबा एअरपोर्टाचेर स्ट्रिक्ट मास्क कंपल्सरी आसपाक जाय, सॅनिटायझेशन कंपल्सरी आसपाक जाय. फाटल्या दिसांनीच आमी एक स्टोरी केल्ली, आमी पत्रकार दाखयल्ली, हायलायट केल्ली की बाबा तिका मास्क ताका घालनात. त्याच्या उपरांत परत DGCA परत एक ऑर्डर काडलेली की तिंगा सारकें इम्प्लिमेंटेशन जावंक जाय आनी जो कोण फॉलो करना रूल्स SOP फॉलो करना ताका प्लेनान फ्लायटान बोर्ड करपाक दिवपाचें न्हू म्हणून. पूण आतां अशें आहा की स्टेट गव्हर्नमेंटान अजून मेरेन एव्हिएशना खातीर कांयच SOP काडलेली ना. किंवा तिंगा काय फक्त नॉर्मल चेकिंग जाता त्याच्या भायर आनी कांयच चेकिंग जायना. आणि अदर दॅन दॅट इंटरनॅशनल जे पॅसेंजर्स येतात ते फक्त वंदे भारत जावं आणि थ्रू येतात तेंचेच फक्त टेस्ट जातात. बाकीचे आणि कांयच जायना. फक्त डायरेक्ट थर्मल स्क्रीनिंग सुद्धा जायना. थर्मल स्क्रीनिंग जो चेक करपाक जाय तो सुद्धा जायना. Prar, tell us, Corona and the confusion yesterday as far as the chairman's election. तुम्ही सारखे कुरशोरे सारखे हिरो झाले मरे गोंया काल. सांगा. बरोबर पॉलिटिक्स झाले ताजे पहिला कोरोनाच्या उलयता. येस कोरोना फर्स्ट. केसीस
हितून सांगलें तशेंच बाळगेर रमेश सांगलें हांगा केसीस कमी आसा पूण केसीस कमी आसपाक दोन कारणां आसपाक शकता की एक तर होम आयसोलेशन आसा त्या खातीर लोक कितें करता लोक तर आपल्या कितें बारीक जाले लोक घरा कडेन करता हांगा 15 ते 20 भितर केसी आसा लास्ट 1 month 2 month जाले केसीस वाडना पूण हांगा लोकूय भायले पावना आतां मडगांव आनी वास्को पयल्या लोक वास्को तरी विमान देंवता ते टुरिस्ट भोंवता पणजे पूण हांगा कितें जाता हांगा तितलेच लोक आसता पूण मायग्रेंट आसा हांगा ट्रान्सपोर्ट असले कारणान ड्रायव्हर आसा त्या दिसा हांगा कितले म्हयने 2 ते 7 म्हयने हांगा ड्रायव्हर आसा केसीस वाडना पूण सरकारान तशें आतां आमच्या हांगा म्हणटा की लॉकडावन म्हळ्यार हो ताका सोल्युशन न्ही इम्प्लिमेंटेशन जावपाक जाय ते एसओपी इम्प्लिमेंटेशन जावपाक जाय कित्याक जर तर लॉकडावन जालें तुमी म्हणटा आतां कशें इम्प्लिमेंट जावन एकोनॉमी हालतली कित्याक आज पयलीं आमी पयलां कितें मायनींग हाजेर आशिल्लें आनी लोक एकदां ताजो मागीर ते बाकीचे लोक ते फायदो घेता लॉकडावन जालें जाल्यार हो कायदो जे पळय एनजीओस आसात ते म्हणटा कितें हो कायदो जावपाक तो कायदो ते बट जाता पूण एकोनॉमी आमची इतली हालता की बारीक लोक हातूंत भितर खूब सकवा लोक म्हणटा मागीर कोरोनान गेल्लो बरो पूण ते पोटा बुकेन गेल्लो बरो न्ही कित्याक लास्ट जेन्ना 1 वर्स 21-22 गेलो तेन्ना लोकांना अक्षरशः हे जालें की लोक हार्ट अटॅकान म्हणून गेले कित्याक मायनींग डिपेंडंट कितले लोकांनी भरपूर हांगा रीण काडून लोकांनी गाडी केल्यो हे केलं कित्याक ही एरिया मायनींग एरिया आनी त्या कारणान लोक भरपूर भिल्ले कित्या खातीर फुडें आनी लॉकडावन म्हणटा आसता लॉकडावन म्हणटा इश्यू ना पूण सरकारान हाजो एसओपी तो कित्याक केसीस बाकी कडेन वाडटा म्हणजे सरकारान एक करपा जाय की सरकारान हाजेर जाता तितलें नियंत्रण हाडपा जाय आनी जे भायले टुरिस्ट आसात तांकां कितें तरी एसओपी सारको स्ट्रिक्ट आसपा जाय आनी दुसरी म्हणपाक गेल्यार हांगा काल एक व्हडलो इश्यू जालो की आमचे हांगा बीजेपीचे जेन्ना हे जाले जेन्ना इलेक्शन जालें हाजे म्युनिसिपालिटीचे तेन्ना 11 आमदार आसात 11 काउन्सिलर आसा ते खबरान सांगले की आपल्याक निवडून आयले कॉन्फिडन्सान ताणें बीजेपीचो जो विश्वास सावंत आसा तो बीजेपीचो अध्यक्ष ताणें हांगा फॉर्म भरले पूण काही वेळान काय की 5 कॅन्डिडेट जे आसा ते सिनियर आसा 6 कॅन्डिडेट आमदार हाका नगराध्यक्ष पदा खातीर काउन्सिलर चेअरपर्सना इच्छुक आसा म्हणटा मिलेश काब्राल आसा ताणें तो इतली वर्सां लीड करता 7 वर्सां जालो तो हांगा सेकंड टर्म जाल्या आनी ताणें इतली वर्सां बीजेपी रुलिंगाकूच ती म्युनिसिपालिटी चल्ल्या हाजे पयलीं जेन्ना काँग्रेस आशिल्ली बीजेपी चलताली अशें जालें पूण हे खेपी 7 वर्सां जालीं 8 सेकंड टर्म येवपा जालो आतां थर्ड टर्म येवपा जालो काब्राला पूण आतां ताजेच अंडर ती चलता पूण एक पयले 6 जाणां हे जालें आनी जेन्ना काब्राला कडेन मिटींग जाली तेन्ना निलेश काब्राल सांगलें तांकां की तुमी 8 म्हयने एकटे घेया 2 जाणां रूल करा पूण खंयचोच काउन्सिलर मान्य जालो ना तातूंत भितर 2 जाणां मान्य जाले की आमकां तुमकां जाय तेंची आनी पूण 4 जाणां म्हणपाक लागले आमकां पयलेच जाय तेन्ना निलेश काब्राल तांकां एक दिलें की तुमी लॉर्ड्स करा आनी पयले एटाक पयले घ्या दुसरे एटाक दुसरे घ्या अशें करून केलें पूण तातूंत भितर बाळकृष्ण वडारकर म्हणटा ताणें म्हणलें की आपूण पयलोच जातलो अशें म्हणलें आनी आपूण फॉर्म भरतलो म्हणून ताणें आपल्याला हाजेर ठाम रावलो जेन्ना इलेक्शन जालें परतून काब्रालाल थंय जेन्ना पळय हें जालें 1 तारखेच्या सॉरी इलेक्शन आशिल्लें परतून चेअरपर्सनाचे तेन्ना 2 कॅन्डिडेट हाका आशिल्ले चेअरपर्सनाक आनी एक बिनविरोध जालें ती पयले दीस उरुच्या अवस्था ही बीजेपीचीच आशिल्ली तिका बिनविरोध तांच्या निवडून आयली जेन्ना सेकंड डे जेन्ना जालो जेन्ना वोटींग जावपाक जालें 2 कॅन्डिडेट आतां आमी सगळ्यांनी दिलें कितें बाळकृष्ण वडारकर म्हणटा काब्रालालो रायट हँड म्हणटालो ताका आनी बाळकृष्ण वडारकर एक बिल्डिंगेर रावता आमने सामने रावता सगळे फॅमिली एक बरोबर सगळे आगेल दोगाले एक बरोबरचे आसा आनी काब्रालाक तो आयकतालो जाल्यार विस्वासापूण फाटीं घालतालो हे लोकांचे एक लोकांचे विशयी कुर्तरार एक मत आशिल्लें पूण जेन्ना खरेंच इलेक्शन जालें आनी आमी थंय प्रत्यक्षाक प्रेजेंट आशिल्ले तेन्ना आमी पळयलें की दोगांय ठाम रावले निलेश जेन्ना कितें जालें जेन्ना हे सगळे गेले निलेश काब्रालान तांकां सगळे ऑफिसां आपोवन गेले 11 जाणां ऑफिसार निलेश काब्राला ऑफिसार रावले बीजेपीचे 11 आयचे 11 आनी काब्राला निलेश काब्राला ऑफिस आनी म्युनिसिपालिटी हाजे डिस्टन्स तुका एक 2 मिनटां डिस्टन्स आसा म्युनिसिपालिटी आनी निलेश काब्राल ऑफिस थंयच्यान 10 जाणां गेले वयर बसले जेन्ना कॉल केले कोणी विड्रॉ केलें ना आमचो थंय विड्रॉ आसले पूण जेन्ना वोटींग जालें तेन्ना हाका 8 मतां पडली बाळकृष्ण वडारकर आनी 7 मतां हाका पडली 7 पट्ट पडटकीर परतून कितें जालें परतून तांगेलो जे हे आसा निलेश काब्राल उठला केलो ते ताका थंय तरी जालें आनी तो उठला आनी सकयल गेलो ऑफिसाक 5 मिनटां भितर जेन्ना आमी फोटोवाक लागून आमी सगळे म्युनिसिपालिटी हांकां आपयले हांकां जे निवडून आयिल्ले बाळकृष्ण वडारकर 8 जाणां आपयले तेन्ना तातूंत भितर परतून 5 जाणां आशिल्ले थंय 5 जाणां परतून आमी तांकां सोदता की फोटो मारया कोण 8 जाणां आहात ते कोणूच ते फोटो आनी आमी तशें सकयल गेले जाल्यार पळोवपाक गेले जाल्यार निलेश काब्राला ऑफिसाक परतून भितर ते गेल्यार मेन ऑफिस कॉन्फरन्स आसा कॉन्फरन्सा परतून 10 लोक ऑफिसा भितर आसता कितें चल्ला आनी त्या विदिन आमी पावचे पयलीं विदिन 10 मिनिट्सां भितर तांणी नो कॉन्फिडन्स लेटर बी टायप केलें विदिन 10 मिनिट्स वयल्यान सकयल जाला आनी हे केलां हार बसून हाडचे पयलीं सकयल नो कॉन्फिडन्स मातशें हें जालें लेटर टायप जालें
तेन्ना आमी तेन्ना सायनी स्टार्ट जाल्यो विदीन हाफ एन आवर हो येतलो गोंयचो एक पयलो इतिहासीक हे आला की पयली खेपे अशी घटना जाल्या म्हाका दिसता गोंया भितर की 4% एवढे वयर जाता आणि सकल ऑफिसा वचून 9% दिता हो एक इतिहासीक तर फुडचारार एक याददास्त उरलो पूण हातूंत भितर कोणाक जावं बाकीचे आसा तांचे सपोर्टान फुडें खेपी हाका रावपाचो म्हणजे त्या तिकेटीर रावपाचो असो एक तो कॅन्डिडेट म्हणून लोक पळयता ताका त्या कामा खातीर एक अपोज करपा जाय आनी खंय तरी आपल्याल्या भितर एक आपल्याला हायलायट करपा हेय एक इश्यू सांगपा अशी 2-3 इश्यू आहा लोकांक काय कळना की हे कित्याक लागून जाला हो येदो व्हडलो इश्यू कित्याक लागून जाला कितें नाका जाल्यार एकट्या कोणाक काबरां जाल्यार आज पर्यंत आसता एकट्या कोणी फाटी करून ना विश्वासान विड्रॉ करून पिंटी करपाचो पूण हातूंत भितर मोठी पॉलिटिक्स शिजता आनी फुडली कुडचड्या 2022 इलेक्शन हे मोठी कितें तरी जातलें अशें म्हाका दिसता. प्रहार नॉर्मली आम्ही हे आयकतले काँग्रेसीच्या टायमार बीजेपीच्या टायमार हे फर्स्ट टायम आयकला अशें जाला म्हणून एनीवे लेट्स सी इट इंटरेस्टिंग असेंब्ली इलेक्शन जावपाचें दिसता आमकां बिकॉज मेनी ऑफ द म्युनिसिपॅलिटीज दी लास्ट टायम वॉज अ स्वीप आय मीन लायक बीजेपी जिंकलेले बट क्लोज मार्जिन्स बिकॉज इवन बीजेपी कावन्सिलर 7 येयल्ले 4 इंडिपेंडंट्स मागीर पेडणे इश्यू पळोवया वॉट एक्झॅक्टली हॅपन लुक्स टू बी इंटरेस्टिंग. रमेश इलेक्शनाचेर आतां म्युनिसिपॅलिटीज मातशे इन शॉर्ट केप्यां जर गेले जाल्यार केप्यां आज म्हणल्यार 16 नॉमिनेशन फॉर्म जाले कडेन आसात आनीक आजच आमी जेन्ना पयलींचो चेअरपर्सन आनीक कावन्सिलर जो 20 वर्सां जालीं केपें म्युनिसिपालिटीक हें करता चलयता तो म्हणलें जाल्यार आमगेलो मान्युएल कुलासो आनीक जो न्यू कॅन्डिडेट केपें कॉन्स्टिट्युएन्सी रावपाचो आसा एल्टॉन डिकोस्टा म्हणटा अशें पेटल्यात की तेणी आज सांगले कडेन आसा आमी एक वर्ड सुद्दां आतां कोणाकय अनअपोज येवपा दिवपा ना आनी ऑलरेडी तेणी आज फॉर्म खूब भरले कडेन आसा सगळे हितून आनी उरलेली फॉर्मां आसा ती सोमाराक ते नॉमिनेशन फॉर्म भरपाचे आसात तेंचे एकच आसा की जशें कुंकळे जाला तो कुंकळेचो फायदो आमकां हांगा जावपाक शकता केप्यां आनीक आमी जे बाबू कवळेकराले पॅनल आसा ते आमी वडोवपाचे ट्राय करतात आनी आमी वडयतले म्हणटात आतां पळोवया कित्याक केप्यांक सद्या बाबू जो आसा तो स्ट्रॉंग आसा तेगे कॅन्डिडेट बरे आसात आतां हेंची पळोवया कितले कॅन्डिडेट अनअपोज येतात आनीक येना म्हणटे कित्याक केप्यांक फाटले दिसां कितें जालें तें पळयलें तुमी सगळे जगभर लोकांनी पळयलें आसा हांगाच न्हू जगान पळयले कडेन आसा कशी कॅन्डिडेटा वचपा दिनात तेका कशें उबारून व्हरतात ही सुद्दां एक हिस्ट्री जाले कडेन आसा त्या टायमार. या हांव कितें म्हणटालो कमलकर तुमची एक होलीची पार्टी सारकी गाजल्या मरे थिंगा ते सायडीन कोस्टल बेल्टार नॉर्थ कोस्टल बेल्टार सारखे आमी आयकता सगळे चालू आले 2-3 पासून कोण मिनिस्टराचे कोण रिलेटिव्साचे हॉटेलाचे हे सारखे आहा ना कितें आमकां कितें सांगूंक शकता तूं. सारखे आसा हे जाता कितें 144 लायता न्हय हे 144 हे सगळ्यांक लायलेले आसता हे अशें नासता की व्हडले मनीस आहा तांकां ना आनी धाकट्या मनशाक तेंच्यांनी फॉलो करप अशें करीत नासता. आतां तेजेर आतां वयता थंय आमच्या सायडीन कोस्टल बेल्टाक सगळ्या थंय बोर्ड मारलेले आसलेले आदी होली बिफोर होली सगळ्यांनी बोर्ड आपले डिस्प्ले केलेले की अमक्या जाग्यार होली आमी सेलिब्रेट करतले अमक्या जाग्यार आमी होली सेलिब्रेट आनी सगळे बोर्ड आमकां दिसताले आणि सगळ्यांनी ते हायलाइट केलेले बी खुबश्या जाणांनी पोस्ट घातलेले की अमक्या जाग्यार हे आसा आतां इतके जर खबर आसा जाल्यार तुमी ते करपाक पयलीं कितें दिता थंयच्यान प्रश्न आहा मागीर लोक चाळवता अरे व्हडल्यांकूच कित्याक आनी आमकां कित्याक ना अशें जाता. बट पार्टी सगळ्याक जाल्ले मरे आनी एनफोर्समेंट काय जावना खुबश्या जाणां आहा एनफोर्समेंट म्हणजे कशें आसा जे कोण मातशे कमी आसा थंय मातसो दबाव घातला आनी ते बंद उडयले अशें कितें तरी केलें पण लोक बोवाळ घालता जाल्यार ते बंद उडयले कारण लोकांक दिसपाक जाय की कितें तरी एक्शन घेतल्या. आतां खरी ही एक्शन खरी बिफोर हे बोर्ड लागल्या उपरांत सोमती ते बोर्ड लागले अमक्या जाग्यार थंय एक्शन घेवपाक जाय आसलेली ना पूण आमची हे मेंटॅलिटी कितें आहा तीच कळना. आमी कितें करता कोणें तरी कंप्लेन करपाक जाय मागीर आमी तेचेर एक्शन घेता नाजाल्यार आपण म्हण अशें कोणूच करिना. हेका लागून बेल्टाक जो बिफोर होली बोर्ड लागले आनी ते पार्टी चलताले कारण हे आता ते मागीर कशें आसता कोण हे आसा म्हणटा ते करपाकूच जाय आपल्याक पार्टी आपण करतलोच पण तो कसोय पार्टी करताच करता पण तेचेर एक्शन जायना. बीच बेल्ट तेका कोणाचो तरी बीच बेल्टार लोक आसा कितें आसा कोविड एसओपीज कितें एनफोर्समेंट कितें आसा ते फक्त कशें आसा सांगप फक्त आसा अशें आमचे आनी ते सकयल पळयता कितें
सगळ्यांनी ते रूल फॉलो करपाक जाय जाले एका लायनीन सगळे सोपयता पण ते फॉलो करता काय ना नाजाल्यार ती पार्टी कित्याक जायच कित्याक थंय 144 लागला जाल्यार थंय तुमी जमयतातच कित्याक लोक ते बंद करपाक जाय न्ही ते बंद जायना तेका लागून हो प्रॉब्लेम चड जाता आणि कोविड जावपाक कारण म्हाका दिसता हेच आसतलें फुडें कारण आमी लोक जमयता पयलीं आमी एडवर्टायज करता तेचेर कोण लक्ष दिना आणि तेका लागून Okay. कोविड हो Yeah. वाडटा Thanks. अशें तरी म्हाका दिसता. Thanks, Kamalkar. Now, Prahar, I want to go back to you. Prahar, तुमची अनेक म्युन्सिपॅलिटी आहे कुरशोरे जाले ते जाले आता न्यू म्युन्सिपॅलिटी आहे तेजेर मातशें इन शॉर्ट सांगू शकता आज म्हाका हे मेळना डिटेल मेळना सांजचे म्हळ्यार मेळटले ना ना ते एक्झॅक्ट पॉलिटिक्स इन सांगे म्हणल्यार आज पयल्या सांगेर एक प्रोसिजर तो हांगाच आसा हांगा कुट्याळ तसोच ह्या आहा कित्याक सुभाष फळदेसाय जो माजी आमदार आनी प्रसाद गांवकर हे दोगांय फुडले कॅन्डिडेट आनी सावित्री आसा ह्या सायडीन अजून तिका रोल कळना पूण हे अशे 2-3 कॅन्डिडेट आसा आनी तांचो हातूंत भितर म्युन्सिपालिटी भितर मेजर रोल आहा कित्याक गेल्ले तिनूय कॅन्डिडेट हेय वर्सा तेच कॅन्डिडेट आसतले अशी संघटना आहा आनी पयलो जेन्ना सीट रिजर्वेशन जालें तेन्ना एक मुस्लीम वाड्यार बरें म्हळ्यार मेजॉरिटी मुस्लीम वाड्यार ते हे जालें तो वाडूच ओबीसी जालो त्या कारणान अनेक इश्यू सद्याक सांग्यात आसा पूण आतां हे जालें त्या प्रमाणे ऑलरेडी एकूच कडेन एसटी आहा एसटी आसा तो लोकांक नाका आशिल्लो एसटी थंय फक्त ते म्हणटा कितें 20 काय कितें एसटी वोट्स आहा आनी तो नाका अशें लोकांनी थंय एज्युकेशन पसून केल्ले पयर आमकां एसटी थंय हे नाका वार्ड नाका कित्याक एक वार्ड आमी कमी जाता एसटी थंय पॉप्युलेशनूच ना थंय एसटी केल्लो आसा तो एकूच इश्यू आहा एसटीचो कितें आशिल्लो एसटी वार्ड जालो तो कितें लेडीज आशिल्लो तो परतून जेंट्स आशिल्लो लेडीज केलो तो एक आशिल्लो पूण तो जालो पूण एसटी वार्डाक इश्यू आशिल्लो पूण थंय बीन गरमागरम पॉलिटिक्स पळोवपाक मेळटलें कित्याक खातीर सुभाष वर्सीस सावित्री वर्सीस प्रसाद गांवकर अशे ट्रायंगुलर जे आसा ते म्युन्सिपालिटीक पळोवपाक मेळटले Okay, thanks, Prahar. Now, in short, Kamulkar, Modgaon also is very interesting, probably more interesting than Kepe also. Modgaon, what is the scene? Congress, BJP, Shadow Council, आणि कोण कितें? बीजेपी बॅक कॅन्डिडेट आसा काँग्रेस बॅक कॅन्डिडेट आसा प्लस एक एनसीपीच्या चर्चिलान बॅक केल्लो आसा आणि जीएसएम म्हणजे तो डायरेक्ट सांगता की आपल्याक चर्चिला सपोर्ट आसा म्हणून प्लस मंत्र्याचे कॅन्डिडेट आसा आणि शॅडो काउन्सिलाचे एक पॅनल आसा आणि गोवा फॉर्डाचे पॅनल आसा ग्लेन बाबू जशें तुमकां सांगपाक म्हटल्यार वास्कोचे जे इश्यूज आहात ते म्हणजे वास्कोन जे पॉलिटिक्स चालू जाले गरमागरमीचे हे रिजर्वेशना वयल्यान चालू जाल्ले आनी खुबूच गरमागरमी जाल्ल्यो पूण आतां खंय तरी रिजर्वेशन परत केल्या उपरांत सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर येयल्या उपरांत आतां खंय तरी एक वेगळेच वळण लागलेलें अशें दिसता बिकॉज हांगा एक डिफरंट टर्न मेळ्ळो आसा बिकॉज बीजेपीचे तिनूय आमदार जे एकामेकाचेर प्रत्ये आरोप करताले हे आयज खंय तरी तिनूय एकी कडेन येयल्ले दिसून येतात आनी हे तिगूय जाण मेळोन 25 काउन्सिलर्स जे आपले देंवोवपाच्या हेतून आनी हे तेंचे बीजेपीचे जे लिडर्स आहात त्यांच्या अध्यक्षते खाला ते सगळे हे 25 जे कॅन्डिडेट्स आहात देंवोवपाचे आहा जे फाटल्या दिसांनी जशें जाता ते तशें जावचें ना आनी हेच्या फुडें तिनूय आमदार एकी कडेन रावन हे कॅन्डिडेट्स देंवयतले अशें तेंचें म्हणणें आहा आतां पळोवपाक गेल्यार ओपोजिशन जशें पळोवपाक गेल्यार फिलीप आपले कॅन्डिडेट्स दवरता तशेंच दाजी साळकर जो सिटी काउन्सिलर आहा तोय लास्ट टायम एमएलए खातीर ट्राय केल्या तोय आपले कॅन्डिडेट्स दवरता तशेंच संकल्प आमोणकर जो मोनमुगांव असून आपले 9 कॅन्डिडेट दवरपाचो आता हे इलेक्शनाक खूबच गरमागरमी दिसतली आणि एक डिफरंट इलेक्शन कित्याक फाटल्या दिसांनी पळयताले की एक बीजेपी वर्सीस बीजेपी दिसून येताली पण आता खंय तरी बीजेपी वर्सीस कितें तरी डिफरंट जावपाचें अशें दिसून येता या गगल्यान या थँक्स हिरो कामुलकर इन शॉर्ट म्हापसा कितें चल्ला म्हापसा सध्या बोवाळ चालू आसा म्हणजे अजून कॅन्डिडेट खुबशे जाणांचे अशे आता फाल्यां परवा लास्ट डेट आहा फॉर्म भरपाची ना पॉलिटिक्स डिफरंट पॅनल्स पॉलिटिक्स टेस्ट डिफरंट पॅनल्स म्हटल्यार अशे पॅनल्स आधी जाल्ली तशी 4 आसा आता सुप्रीम कोर्टाची जशी ऑर्डर येयली आणि त्या ऑर्डरीनुसार आता परत कॅन्डिडेट नवे फॉर्म्स भरपाक तयार जाले थोडेशे रिझर्वेशन आहा न्हय ते तशें दवरला थोड्याशा जाणांक बरे म्हणटा ते आणि जे आता आधी फॉर्म भरलेले तेंचो थोड्यांचो गोंधळ जाल्लो आसा की थंय तेंचे काडलेले आसा थोडे रिझर्वेशन बी तेका लागून आता परत खंयचे कॅन्डिडेट कोणे भरपाचो म्हणजे ती जी प्रक्रिया सुरू जाल्लेली आसा म्हापसा तेचेरच बोवाळ चालू आसा अजून तशे 4 पॅनल आसा पळोवंक गेले सुधीर कानोळकर म्हणटा एक पॅनल जाता बीजेपीचे एक पॅनल जाता अशी ही पॅनला करून सध्या इंडिपेंडंटचे सेपरेट जाल्लेले आसा
आणि एनसीपी मार्फत एक दवरलेले आसा ते सेपरेट आसा सगळ्यांची. आता काँग्रेस तशी खंय दिसच ना. म्हापसा दिसना काँग्रेस? काँग्रेसचो कॅन्डिडेटचे इतली दिसना. जशी पेडण्या जाल्लेले तशे जाल्लेले आसा म्हापसानय. Okay. आता हेच ना कॅन्डिडेट आता कोण ना जाल्यार काँग्रेसचे कोण फुडें येवन सांगना की हो आपलो बाबा ठाम कॅन्डिडेट म्हण. अशेंच जाल्लेले आसा. Thanks, guys. We have run out of time completely, and we have to go live on football. Thank you very much. Thank you for the breakup, for the general details and everything on COVID situation and on the municipalities. Thank you very much, and keep watching Goa 365.